चार्ल्स कुरेयान नवी हेरिटेज तयार केल्ली. हें स्ट्रक्चर पळोवपाक संवसारभरच्यान लोक येता. प्रायश्चित्त म्हण दरेकल्यान कला अकादमीच्या स्ट्रक्चराचो अभ्यास करून ताचेर उलोवपाचो, बरोवपाचो वेळ आयला. आमी सगळ्यांनी केल्ल्या पापाचें प्रायश्चित्त म्हण हें करचें पडटलें. कला राखण मांडाचे माचे वयल्यान संदेश प्रभुदेसायान मागलें. गोंयचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे सालाम मागता तुका. तूं तियात्रान नाचोंक लागलो म्हूण काळजान ताण सोतोसो भोगलो म्हाका. तुका तियात्राचो मोग आसल्यार तियात्रिस्तांक मांडोय नाका. तियात्राची सगळी हॉलां बेगीनूच दुरुस्त कर, स्लॅब पासून पडोंक दिनाका. उपरांत सगळ्याच बीजेपी मोसली तियात्र नाचाक मातशी आउटलायन दिता तुका. तियात्रान रेप सीन आसल्यार विलन बाबूशना तर मिलीन नायका करचो. तियात्रान ड्रग्स सप्लायर जाय तर रवी नायकाच्या चेड्याक रोया काडचो. वखदां कशी चोरूंक जाय ती विश्वजीत जाणा दोतोर ताका करचो. तियात्रान लमण्याचो रोल आसल्यार मविनांक ना तर मायकल लोबोक दिवचो. बीजेपी बायलांक फुल सापोड कोत्ता म्हूण पोड्ड्या ओडूंक चाचील बाबाक दवरचो. कला अकादमी असली तशी करून दियात अशें मागत संघर्षाक सुरवात केल्ल्या कला राखण मांडान आपलें पयलें प्रेझेंटेशन मडगांवां केलें. मुखेल प्रेझेंटेशन आसलें तें चार्ल्स कुरेया फावंडेशनाचें. विविध कलाकार आनी तंत्रज्ञानी थिएटरांतले बारकावे सांगले. सध्या कला अकादमींत कितें करून दवरलां आनी कितें करपाची गरज आसा त्यो दोनूय गजाली नेमकेपणान सांगल्यो. आम्ही फक्त कला अकादमीच्या थिएटराचेर उलयतात. हो आख्खो कॉम्प्लेक्स जो आसा त्या कॉम्प्लेक्सांतली बारीक बारीक गजाल धरून तुमचो दर्या संगम वा सुरवात जाता ती ताजी मुखावेली ती स्पेस, ओपन स्पेस, गेटीच्या भायली बसून वा ह्या वटच्यातली मागीर पार्किंगाची स्पेस, अश्यो सगळ्यो गजाली. म्हणजे क्रिस फुर्तादो म्हणून आमचो एक आजच आमी याद काडटाले. क्रिस फुर्तादो म्हणून आमचो एक फ्रेंड आशिल्लो. ताणें एक नाटक केल्लें कला अकादमीच्या कॅन्टिनाच्या वयर जी ओपन स्पेस आनी थंय पोल्स आसात, खांबे आसात, ते खांबे वापरून तातूंतल्यान हे केल्ले. म्हणजे थंय चार्ल्स कुरेया बाबान परफॉर्मन्स करपा खातीर पसून फक्त 2-3 थिएटरां दवरली नाशिल्लीं. की एक DMK आसा, एक ओपन एअर थिएटर आसा आनी एक ते मिनी ओपन थिएटर आसा. त्या मिनी ओपन थिएटरा कडेन थंय पसून एक नाटक जोसलकर सरान म्हाका केल्लें याद जाता. जे मिनी ओपन थिएटर आनी वयली स्पेस वापरून केल्ली. अशी प्रत्येक हाजेर थंय ते सादी प्लॅटफॉर्म्स पसून जे आसात ते प्लॅटफॉर्म्स घेवन आज ते भजनी स्पर्धा सगळ्यो थंय त्या हाजेर जातात, ओपन हातूंत भितर जाता. अशी कितली ऑडिटोरियम तांणी तयार केल्ले, कितल्यो गजाली थंय परफॉर्म करपाक जातात आनी वेगवेगळे आर्टिस्ट आनी कितें हे सगळे ते परफॉर्म जे लॉन इटसेल्फ. सो ह्यो सगळी गजाल जी आसा ह्या सगळ्या गजालीची आज गरज आसा की ते कितें केल्लें आनी आज कितें जालां. ह्या सगळ्या गजालीची आमकां आज गरज आसा पळोवपाची, कितें सारकें आसा काय ना तें. आनी ताका लागून हो कला राखण मांड जो आसा ताणें मागलां की ह्या गजालीचेर आमकां व्हायट पेपर जाय. आनी तो व्हायट पेपर पयलींच्या 1996 साकून जे कितें जालें त्या सगळ्या गजालीचो, जातूं भितर सगळीं सरकार आसात. 2004 भितर मनोहर पर्रीकर सरकार आशिल्लें इफी आयले तेन्ना. 2007 to 2012 युरिबाब काँग्रेस सरकार आशिल्लें. आनी हांगा तेन्ना आशिल्लें नाशिल्लें 96 भितर फुटून गेल्ले काय काँग्रेसवालेच आशिल्ले ते सरकार चलयताले. कोणेच लक्ष दिलें ना, कोणेच लक्ष दिलें ना, आमी लक्ष दिलें ना. ताका लागून जागीन सांगलें आमी सगळे जबाबदार, सगळे आमी जबाबदार. सो आमच्या पापाचें प्रायश्चित हें पाप केलां आमी सगळ्यांनी मेळून. ह्या पापाचें प्रायश्चित जर घेवपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांनी आमचे राजकीय बिजकी गजाली कुशीक दवरून एक आयकॉनिक स्ट्रक्चर दे, मंदीर दे. म्हाका एकट्यान विचारलें की समजा ही फाल्यां कला अकादमीचें स्ट्रक्चर जर सामकें हें जालें वापरपा सारकें नासलें जाल्यार तें मोडून परत दुसरी थंय बांदप ना. आमी ना बांदप ना, तें स्ट्रक्चर तशेंच दवरप. दुसरी कडेन कला अकादमी नवी बांदात. बिकॉज इट इज जस्ट नॉट अ स्ट्रक्चर, इट इज अ हेरिटेज स्ट्रक्चर. वेगळी तरेचे हेरिटेज स्ट्रक्चर. हेरिटेज ही फक्त फाटली आसा तीच सांबाळपाची नासता, नवी हेरिटेज तयार करपाची आसता जी चार्ल्स बाबान केल्ली. जाका लागून आख्ख्या हातूंतल्यान वर्साक हजार भुरगे आर्किटेक्चराचे फर्स्ट इयराचे भुरगे पयलीं येतात आनी थंय विजीट करतात. जगभरांतल्यान लोक येतात ते स्ट्रक्चर पळोवपाक. अशे तरेचे हेरिटेज स्ट्रक्चर ते तयार केल्ले आसा. ते स्ट्रक्चर आज काबार जाला. इट इज जस्ट नॉट परफॉर्मन्स आनी कितें कलेचोच न्ही, हे सगळ्या गजालीचो तातूंत हे आसा. ताका लागून सगळ्यांनी आमी एक प्रायश्चित घेवपाची गरज आसा. ताका लागून हांव अपील करता की हांगा आमदार आसात ते विधानसभे भितर आवाज काडटले.
हांगा बाकीचे कलाकार आसात ते कलाकार एकठांय जाल्ले, तुमचे भितर बरोवपी आसात, तुमचे भितर सोशल मिडिया आज वापरपी आसात. प्रत्येकान ही गजाल समजून घेवन ह्या गजालीचेर आवाज काडपाची गरज आसा. आमी प्रत्येकान, कारण आमी सगळ्यांनी हें पाप केलां, आमी पापी सगळे लोक, ह्या पापाचे प्रायश्चित आमकां घेवचेच पडटले. नाजाल्यार गोंया भितर एक जे आमचे एक बरें स्ट्रक्चर जे 20th सेंच्युरी भितर तयार जाल्ले ते काबार करपाक आमी तुमी सगळे जबाबदार आसतले. सो हांव इतलेंच म्हणटा, ही चळवळ पळय सुरू केल्या तेजे पर आमी तियात्रीस फूल आसतले, ह्या आदी आसा आनी ह्याय फुडें आसतले. कित्याक आमी सदांच चळवळीक सुरू केल्या आनी सदांच चळवळीक तेंको दिला. सो 5 मिनटां घेता एक कांतार म्हणून, कांतारच म्हणून दाखयता तुमकां हांव. तेच तो खाली 4 लायनी ह्या वर्सा चेंज केला, कित्याक ह्या वर्सा भितर सोरोप येयलो म्हणून. सो हे कांतार पयरूच म्हणटालो, सदांच सरकार पळय चुकता ताचो तियात्रिस्तांनी निशेध केला. देखूनच पळयलो पॉलिटिकल सिंगर किड बॉक्सर जेलीन पासून गेला. कॉन्सेप्शन नेल्सन एंटनीक बांदोडकारान जायतो त्रास दिला. ताणी ओपिनियन पोलाक तसोच कोंकणी राजभास करूंक जीव आपलो रिस्कार घाला. ताचो सपोर्ट मेळोन जागसिकेर ओपिनियन पोल जिखोन बांदोडकार पडलो खाला. सोत्तोणारा मात्ता म्हूण सरकार तियात्रिस्तांक कसोच लागीं दवरिना. कोविडान 2.5 वर्सां आमी बेकार उरले, सरकाराक भोंगो दिसले ना. गाडयांक पासून 6,000 दिले, कलाकारांक रुपयाय दिलो ना. 2.5 वर्सां आमकां पादिशेर केले, तियात्र करूंक हॉलाय दिली ना. दोंगरायली झाडां देव शिंपता, आमकां देवानूच राखले, तियात्रीस भुकेन मरोंक ना. मोदीक देवंक म्हापशां हेलिपॅड बाल्ले 24 वरां भितर. पणजे कला अकादमी 3 वर्सां रिपेर करूंक करोड मोडले 70. करोड मोडले तोरूय 70. मातसो पावस पडल्यार पोंता वयलो फोर. पयर रोसपणाचो तियात्र पळोवंक लोकां बरोबर खंय सोरोप आयलो भितर. देखून तियात्र पळोवंक येतात तांणी बंबूड घालचे पडले, सोरोप साबंक जायना तर. लायट डिझायनर आणि स्वता तंत्रज्ञ आशिल्ल्या फ्रांसीस कुएलोन कला अकादमीची लायट आणि PA सिस्टमाच्यो बारकायो सांगल्यो. बेठ्यो सांगल्यो ना ताचें प्रेझेंटेशनय केलें. आयकात ताका. Acoustics is made of. Now there are world-renowned firms that had designed those acoustics, which is now completely, I think 20% of it is left. All the paneling is gone, all the curtains are gone, everything in Kala Academy has completely been removed. And as a performer or as a singer, when you're singing, if you're like, if you've rehearsed your songs or if you've rehearsed your act and you start performing and things start getting distorted because of the auditorium and acoustics of the auditorium, your entire performance goes for a toss, right? As a dancer, when you have lighting, for example, that is required, like currently in this auditorium, if you look up, you'll see some lights. All of these lights have those shutters around them. Those are called barn doors. Now these lights are very, very important for theatre. Kala Academy had some of the best lights. Only the bulbs needed to be changed, the bulbs needed to be upgraded, and those lights with those beautiful barn doors are perfect for theatre and perfect for theats and nataks. All of those lights have been removed and LED lights have been put. There were 1000-watt bulb lights earlier. All of those lights have been removed, and these kind of lights, which are required for creative performances, are missing, and now they put LED lights, which are mostly used in I would say places like discotheques, dance bars, those kind of places. I'll give you a very, very good example. If you look at this image that is on the screen, where my pointer is, I'm pointing to a light. That light is called an audience blinder. Now these lights are used in outdoor concerts. Audience blinders are never seen in indoor auditoriums, and even if they are, they're never put on the stage. They're audience blinders because they are meant to blind the audiences. So, in a performance, when the DJ says, everybody raise your hands, or, let's clap for this track, the lighting engineer will throw light on the audience so the audience knows that it has to react. Those are audience blinders. Now, whichever fool has put these audience blinders on the stage to blind the artist who is performing is it's just ridiculous. You talk about the lighting, you talk about the sound system. The sound system, basically, if you go to the Taj Convention Center, they have a better sound system than the current sound system in Kala Academy. Because the current sound system in Kala Academy is an ambient sound system.
It's designed for ambient lighting. So when you walk into the lobby of the Taj, you'll hear beautiful ambient music. That's the design of the system. It's the sound system that has been put. Now when we try to investigate, they recognize my hair and don't let me anywhere close to the system. But when we try to investigate, whatever we could see is that like the system that they have currently put has not been put with regards to theatre, natak or theat, which is what the auditorium was designed for. And like I have worked with some of the biggest artists, like biggest stand-up comedians. I've worked with independent music artists. I've worked with some of the biggest singers in the country. And if you ask any of them, they still list Kala Academy as one of the best auditoriums in the country to work at, because of the acoustics and because of the sound system that was existing there. There was no need to change that sound system, and even if there was a need to change it, there was a need to upgrade it. What these people have done is they have taken away whatever was good and replaced it with such shoddy equipment that any child, anybody new in the business, anybody spent 2 years in the business can tell you that it's a complete and utter mess in that auditorium. राजदीप नायक हो एक कलाकार निर्मातो, नाटक आणि तियात्राबरोबरच सिनेमाच्या फिल्डात वावुरता. ताणेच लीड घेऊन या आंदोलनाक चालना दिल्या. ताणे आपलो अनुभव सांगलो. तातूंत एक मेन पड्ड्याचो पड्डो जो ओपनिंग कर्टन आसा पळय तो पयलीं सामको भितर वतालो. हो जेन्ना पड्डो उगडटा तेन्ना तो आमी गांवांनी जशें ओडून पळय पड्डे भितर व्हरता तसो पड्डो ओडून भितर व्हरचो पडटालो. म्हाका इतलेच खातीर ते कारण हांव जेन्ना सेट लायता तेन्ना प्रत्येक कॉर्नरा मेरेन ती दिसपाक जाय ही हांव जबाबदारी घेता. जाल्यार हो पड्डो म्हाका आड येवपाक लागलो. मागीर हांवें तो ओडून बांदून हे करून ओडल्या उपरांत मानायक सांगलो मातशें घेवन तो भितर चला म्हणून. मागीर म्हाका दिसता तिसऱ्या शोक म्हाका दिसता तो पड्डो ताणें आनी कितें तरी केलो आनी मातसो भितर व्हेलो. हो फक्त पड्ड्याचें काम केलें ताणें. मागीर हे जाल्या उपरांत आवाज सुरू जालो आनी एक म्हाका अजाप दिसलें, एक तियात्रीस्ट कोण तरी व्हिडिओ करता आनी सांगता कांयच ना थंय सगळें बरें आसा म्हणून. आनी ही आमची चूक आसा कारण आमी थंय भाड्याची साऊंड सिस्टम हाडून आमी प्रेझेंट करता आनी आमी एक ब्र काडिना. आनी गोविंद सांगता सगळें सारकें आसा. आनी ताणें अशें स्टेटमेंट केल्या की 300 कितले तरी ऑड शोज जाल्या. तुका ते राजदेवाक एकट्याकूच प्रॉब्लेम जाता, खंयच्याच तियात्रिस्टाक प्रॉब्लेम जायना म्हणटा. आनी ह्या खातीर ह्यो ज्यो आमी हे फेस करता पळय कारण हे की आमी ओगी रावन मोन्यांनी सोचल्या. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू.